मिस्टर वाघ जीएमसीचो इशू जालो व्हडलो गाजलो आनी मागीर तो जितलो गाजलो पळय तितलो तो मागीर हें जालो एंटी क्लायमॅक्स काबारूय जालो रोकडो विदावट एनी कॉन्क्रीट जी अपॉलॉजी तेणी मागलेली पळय ती अपॉलॉजी जायनासतना तेणी काबार केलो. तेजेर तुमचें आतां ओपिनियन कितें? कित्याक तुमी हेजेर पयलेच हें केलें? सुरवातेच्या नावेचेर आवाज उठयलो. मागीर हांव ज्या दिसा डिनाच्या ऑफिसा कडेन सगळे जमा जाल्ले आनी मेळपाक गेल्ले त्यावूय दिसा हांव थंय आशिल्लो आनी हांवें जो मूड पळयल्लो भुरग्यांचो, स्टुडंट्स, गार्ड, डॉक्टर्स, प्रोफेसर्स, तो खूब असो एक्सप्लोजीव आशिल्लो. तांचेर जे अन्याय जाला ताच्या बद्दल तांकां राग आशिल्लो आनी त्या दिसा जशे मिटींग जावपाक लागल्यो आनी मागीर अशें आयकुपाक येलें की सीएम थंय येतलो नेक्स्ट डे मॉर्निंग. सो आतां ओवरऑली अशें आशिल्लें की आमकां तितून सगळ्यांक कसलोच रोल चड नाशिल्लो. आमी जस्ट वी आर देर टू सपोर्ट द डॉक्टर्स, कित्याक ह्या इश्यून पॉलिटिक्सूय हाडपाचें ना अशें आमी ठरयल्लें. सो अशें कोणूच तशें म्हणजे एक सपोर्टाक वयचेंच पडटा एज अ कन्सर्न सिटीजन म्हणून आमी थंय आशिल्ले आनी आमी त्या हितून कांय इनवॉल्व ना तांचे डिसिजन मेकिंग. पूण जेन्ना सीएमूय एक थंय आयलो तांचे कडेन डिस्कशन केलें आनी ते एक सरप्रायझींग टर्न जालो की अचानक सगळे भायर येवन एक अशें सांगपाक लागले की हें अशें जावपाक शकना, ऑफिशियल रूल गव्हर्मेंट रुलान अशें आसा तें आसा. आतां गव्हर्मेंट ऑफिसरांची ड्युटी सगळेच सांगता, मिनिस्टरांची ड्युटी आनी तांचे रिस्पॉन्स तांचे बिहेवियराचेर कोण उलयतलो. आनी अमको एक मिनिस्टर कितें तरी क्रायम करता, दुसरो मागीर सीएम येवन थंय आपूण सॉरी म्हणटा तेवूय बी एका खुर्चेक. हें खूब खूब म्हाका दिसता हास्यास्पद कशें जालें. इट्स अ फार्सिकल हें जालो आनी लोकांक तितून कितें तरी संशय आयलो की हें कितें तरी एक तर डॉक्टरांक भरपूर प्रेशरायज करून हें सगळें करून घेतलां, तांचेर कसले तरेचो वेगवेगळो दबाव वाडला आसतलो आनी सांगलें आसतलें तुमी मानून घेया नाल्यार हें जातलें. दुसरे डॉक्टर सांगतात की आमी पेशंटांची हें काळजी घेवपा लागून आनी हें घेवपा लागून म्हणून आमी ते सगळे हें केलें आनी फाटी घेतलो, लोकांची गैरसोय जावं जाता. आनी रुद्रेशांनी मोठ्या मनान ही सगळीं उतरां ही कोणे तरी दुसऱ्यांनी उलयल्या. तितून वेगवेगळे डॉक्टर जे कोण थंय कन्सर्न नाशिल्ले तेवूय थंय आयले. सो एक्चुअल म्हाजो आरोप आतां कितें म्हणजे जें जालें तें सारकें जालें ना हें आमी सगळे जाणा. पूण दुसरें म्हटल्यार हितून शेवट पॉलिटिक्स कोणें हाडलें? पॉलिटिक्स आमी कोणेंच हाडूं ना, खंयच्याच बाबा आम आदमीन हाडूं ना वा काँग्रेसीन हाडूं ना. पॉलिटिक्स शेवट बीजेपी वाल्यांनीच हाडलें. एक तर तांचो जो इगो आसा तो हर्ट जावपाक लागलो. तांकां हें नाका तें नाका, आमी येवन हांगा माफी मागपाना, आमी येवन मनशाची माफी मागपाना, आमी फक्त खुर्चेची माफी मागतलो. म्हणजे ही कसली किस्सा खुर्चिका जाली ती आमी नकळो आनी ही स्ट्रेंज गजाल आसा. आनी म्हाका दिसता खूब जाणांक ताका लागून एक बरो मॅसेज भायर वचूं ना. डॉक्टराचेर जो अन्याय जाल्लो तो अजुनूय पयस जालो ना आनी आतां ते कितें तरी एक वी आर एक्सपेक्टींग अपॉलॉजी लेटर आनी कितें ही तुमची आमची एक्सपेक्टेशन हे लोक केन्नाच सॅटिस्फाय करपाना आमी सगळे जाणात. आनी त्या दिसा एक चाणक्य नीती वापरून दबाव तंत्र वापरून हो म्हाका दिसता हें एक जो उजो जो सारको जातालो, एक्सप्लोजन जातालें, डॉक्टरांचो उद्रेक जातालो आनी आख्ख्या गोंयांतल्यान तांकां सपोर्ट मेळटा. भायर गोंयांतल्यान भायर तो पालोवपाचो प्रयत्न जाला. तो धुमसत आसा, भितर सगळ्यांक राग आसा, पूण तो कसो योग्य वेळार परत एखादें येवपाक शकता आनी फुडें कितें चेंजीस जाले काय ना हेवूय पळोवचें पडटल्यो. परत परत आतां व्हीआयपीचे फोन थंय येता काय ना, बाकीचे सोयी थंय सारक्यो जाल्यो काय ना, जे कितें अश्युरन्स आसा तेजी इम्प्लिमेंटेशन एक्शन प्लॅन कितें आसा हो पळोवचो पडटलो. पूण सद्या तरी म्हाका दिसता की जे तरेन हें मॅटर सोंपोवपाचो प्रेशरायज करून प्रयत्न जालो तो खूब वायट. आनी मोठ्या मनान ती कोणें ती सीएमान जावं नाल्यार हेल्थ मिनिस्टरान जावं जर एक माफी थंय मागून घेतलेली जाल्यार म्हाका दिसता प्रकरण सॉल्व जातालें. आनी थंय जीएमसीन येवन आपूण कॅज्युअलिटीन वचपाना, आपूण डिनाच्या ऑफिसान आसून हें कोण कोणाक कितें सांगलां हें आमी नकळो. पूण म्हाका दिसता एज अ सीएम ही शूड टेक दीस रिस्पॉन्सिबिलिटी की ताणें कोणाचें आयकप आनी कोणाचो एडवायस घेवप वा ताणेंच कोणाक भितरल्यान तो एडवायस घेवपाक आमी नकळो. पूण ह्यो गोश्टी ज्यो आसा न्ही त्यो म्हाका दिसता खंय तरी काळ्या बेरे हितून कितें आसा अशें म्हाका तरी दिसता. तर आतां मिस्टर वाघ तितून आतां एक हें जालो तें कितें म्हणपाक लागले गव्हर्मेंट ऑफिसरान मिनिस्टरा कडच्यान मागोंक जायना म्हणटात. हें कितें कायद्यान आहा की कायद्यान तशें थोड्यो गोश्टी बरयल्ल्यो आसता, थोड्यो गोश्टी बरोवना. आतां ही गोश्ट कितें थंय बरयल्ली आसपाना की गव्हर्मेंट ऑफिसर शूड आस्क फॉर एपॉलॉजी. एज अ आमी गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणून म्हणना. इट इज नॉट ओन्ली ऑन तो तेणें पेशंटाक सुद्दां थंय तापयल्लो, फाल्यां थंय MTSाक तापयल्लो जाल्यार सुद्दां
दे आर एक्चुअली एलिजिबल फॉर अपॉलॉजी. ताणें अपॉलॉजी दिवपाक जाय आशिल्ली. तो गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून आमी काय कोन्ना. ताणें गव्हर्मेंट सर्वंट आनी गव्हर्मेंट सर्वंटाचे खुर्चेक म्हणून तेणें काय उलोवना. ताका आपली गुरमी दाखोवपाची आशिल्ली, आपलो नेट दाखोवपाचो आशिल्लो. तो मिनिस्टर म्हणून उलयला. पूण तशेंच तो त्या वेळार गव्हर्मेंट सर्वंट. पूण ताका कितें सांगप आनी कशें सांगप ताका प्रोसिजर आसा. ती प्रोसिजर जर मिनिस्टरान फॉलो करूना जाल्यार आमी हे दुसरे जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा ते कित्याक फॉलो करतले. आनी थंय बाकीचे जे कोण डॉक्टर आशिल्ले आनी जे मागीर थंय आयले एज अ गव्हर्मेंट, तेवूय गव्हर्मेंट सर्वंटूच. तांणी जें सगळें केलां तें इज इट एज पर गव्हर्मेंट ऑफीस, इज इट एज पर ड्युटीज ऑफ गव्हर्मेंट ऑफिसर. तांणी जी डिसिजनां घेतली वा डिसिजन घेवपाक लायली वा प्रेशरायज केली. आतां खूब ताजेर डिस्कशन जातलें फुडें फुडें कोण कोणा ब्लेम करतलो. पूण म्हाका दिसता डॉक्टर रुद्रेशाक अपॉलॉजी दिवपाक जाय आशिल्ली आनी ती सारकी दिवपाक जाय आशिल्ली. ती जाली ना. ताका ते गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणून म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफिसरान कोणाचेंय कितें आयकोपाचें आनी वगैरे रावपाचें. ताणें अपॉलॉजी घेवप ना असो प्रकार जर जाल्यार कितें अर्थ आसा गव्हर्मेंट ऑफिसर आनी तो गॅझेटेड ऑफिसर. ताका कोण सांगता ही इज हॅव्हिंग अ व्हेरी हाय सॅलरी. हो सॅलरीचो प्रश्न ना. तो पिवनूय आसपाक शकतालो वा आनी कोणी आसपाक शकतालो. जी डिग्निटी आसता एज अ ह्युमन बिंग, इट्स अ ह्युमन रायट वायलेशन. सो नाली ह्युमन रायट वायलेशन जर केस घालात कितें तरी करात न्ही. सो गव्हर्मेंट ऑफिसराच्या नांवान असो पर्दो म्हणजे आमी फाल्यां कोणीय म्हणटलो आपण एका गाडी घातली गव्हर्मेंट ऑफिसर पब्लीक सर्वंट म्हणटले. कशें जातलें तशें जायना. आतां आनीक एक प्रश्न येता. एक मिनिस्टराक म्हणून तेणी खोपोवन गेलें. हय. फाल्यां समज तर एक सादो मनीस थिंगासर गेलो, कॉमन मॅन गेलो, मनीस गेलो आनी हेच डॉक्टरा कडेन वागलो जाल्यार ताका कितें भितर घालचें ना दिसता. ताजेर कितलेशेच कायदे आहा न्हू. ते कायदे एकाय लागूंक जाय आशिल्ले मिनिस्टराकूय. ऑलरेडी फाटीं जेन्ना ती बेंगॉलाक जी केस जाली एका चलयेचेर खूब अत्याचार तेन्नाच्यान म्हाका आनीक स्ट्रिंजंट कायदे आयले हितून. ते कायदे जर फॉलो केल्ले जाल्यार ऑटोमॅटीक सगळ्यांकूच लागता. ते एकाच लागना, सगळ्या लोकांक लागता. म्हणजे ते कायदे हें करूं जाय, इम्प्लिमेंट करूं जाय. एक मिनिस्टर उलयलो म्हणून हें ना. ताणें मिनिस्टर शुड हॅव आज डिनान हे चवकशी करतली, नोट वचपा आयलो, इन्क्वायरी जावपा आसली, कितें तरी जावं जालें न्ही. हे कितें अर्जंट इमिजिएट अशें कितें तरी एक डेरिलेक्शन ऑफ ड्युटी ना. म्हणजे सस्पेंड करपा सारकी समजा आशिल्ली सुद्दां जाल्यार एक डेरिलेक्शन ऑफ ड्युटी म्हटल्यार म्हणजे आपणे ड्युटीचेर सारको वागूना म्हणून. पूण ही तेजी एलिगेशनां कोण जाणा कितें जालें तें. वयल्यान तुम्ही जो मनीस प्रेशर हाडून आपलें काम करूंक सोदता ताका जे ताणें धाडलो त्या मनशाकूय तुम्ही प्रोटेक्ट करता आसतना हें. सो म्हाका दिसता हितून ओवरऑल सगळ्यांचें खूब जाणांचें हितून चुकलां. आनी ताका लागून ही जी एक हायरार्की आसा आनी ही जी एक गुरमी आसा मिनिस्टरांची की आमी कितेंय केल्यार जाता, बाकीच्या लोकांनी गव्हर्मेंट सर्वंटांनी सारकें वागपाचें. तांणी उलोवप ना, ताणें आपल्याक सांगतें करप हें वायट आसा. आनी तो चुकीचो पायंडो घातलो, एक ताजेर उठाव जालो, लोकांकूय कळ्ळें. पूण तो जशे तरेन बंद करपाक आयलो न्ही दॅट इज. आनी ताजेर जे आतां स्पश्टीकरणां दितात, एक्सप्लेनेशन दिता वेगवेगळ्या चॅनलांतल्यान, ही सगळीं एक इट इज अ स्टेज ड्रामा. ती सगळी आपल्याली इमेज सुदारपाक आनी कांय ना.